इश्ट इश्टिनीनो, सोम्या जेजून ह्या संवसारान आपले सोडवणेचे मिसाव सोंपोवच्या वेळार आपल्या शिसाच्या ताब्यान ते केले आनी आपली सोडवणेची बरी खबर संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावोवंक तांकां आज्ञा आनी पदवी दिवन जेजू परत आपल्या बापा सरशे गेलो, पूण वेचे आदी तांकां आपलो शाश्वत सांगात आनी पवित्र आत्म्याचो आलाशिरो बासायल्लो. नेमलोल्या दिसा बासायलोलो पवित्र आत्मो धर्मदूतांचेर देंवलो आनी अशें त्या दिसा पवित्र सभा जल्मा आयली. त्याच पवित्र आत्म्याच्या बोलान आनी पदवेन धर्मदूत गांवांनी आनी देसा देसांनी शिंपडलेत आनी वेता थंयसर तांणी जेजूची बरी खबर कुर्बेन बोलान आनी कालशीदारपणान परगट केली. अशें जाकोब जेरुसाल्यांत बरे खबरेचो परगटणार जालो आनी थंयसर धर्मदूतां मदें पयलो मार्तीन कसो मेलो. पेद्रू तो पवित्र सभेचो पयलो फुडारी जावन जेरुसाल्यांत धोर परगटणेचो वावर केलो आनी उपरांत रोमाक वचून थंयसर पवित्र सभा बांदून हाडली. ह्याच जाग्यार ताका खुर्सार अमतो खिलावून जिवेशी मारलो. बार्तोलोम्यो जेजूची बरी खबर घेवन अरेबियाक गेलो आनी थंय थावन आमच्या भारतांत आयलो. उपरांत आर्मेनिया हांगासर आपल्या रोगतान ताणें जेजूक गवायकी दिली. आंद्रे टर्की, मासेडोनिया आनी ग्रीस देशांनी गेलो आनी थंयसर जेजूची बरी खबर परगटली. शेकी पात्रा जुंव्यार ताका एक्स आकारान उबारलोल्या खुर्साचेर जिवेशी मारलो. धर्मदूत थॉमास जेजूची बरी खबर घेवन मेदीच्या, पर्सियाच्या आनी भारताच्या लोकां मदें आयलो आनी मद्रासच्या सान तोमे वाठारांत ताका बालो तोपून क्रिस्ताचो रोग साक्षी कसो तो मेलो. ते सगळे धर्मदूतांनी जेजूच्या आज्ञांक विस्वाशी रावून ताची बरी खबर आनी ताची सोडवण मनशाक पावयली. पवित्र पुस्तक उद्गारता ते भाशेन बरी खबर हाडटा तांची पावलां कितली सोबीत.
वारवीर भोग आमकां मेळटात, जाणी क्रिस्ताक आनी ताच्या शुभ वर्तमानाक ताणें माप मेजप नासतना गोवायकी दिली. तांच्या देखीवन जिविता आनी कोन्या वरवीं संवसारांत दिवट्या परी ते पोरसोडलेत आनी आतां स्वर्गा लोकतल्या नखेत्रा परी वाचुरे पवित्र सोबेक तिचे यात्रेंत प्रकाशभरीत उसवाड आनी सांगात ते दीत आसात. ह्या कालोखांत पोरसोडटल्या बोरवाशांच्या दिवट्याचेर थोडी भोव नदर आमी घालुया. बेल्जियम देशाचो फादर डेमियन कोड फुटलोल्यांची सेवा करूंक आनी तांच्या निर्शेल्ल्या जिवितांत बोरवाशांचे किर्ण पेटोवंक मुलुकाय जुव्यार गेलो आनी कोडकारांचो धीर आदार बोरवासो तो जालो. भागीवंत मॅक्सिमिलियन कोल्बे. आउशविट्झ बोनकोनींत एका मरणाचे फॉर्मोन पडलोल्या कैदाचे सुवातेर मरूंक तयार जालो आनी असो त्या ओन वळखी मनशांक आनी ताच्या कुटुंबाक फुडाराचो बोरवासो फाव केलो. भाग्यवंत विशेंत पॉल दुर्बल्याचो आनी कोण नासलोल्यांचो इश्ट आनी सेवक जालो आनी तांकां मनीसपणाचो दर्जो मेळून घेतलो. कोलकाताची भाग्यवंत तेरेझान आपलो लोरेतो कॉन्व्हेंट सोडून दिलो आनी दीन दुबल्यांचो, सांडलोल्यांचो आनी एकसूरपणाची दुर्बलकाय सोंसतल्यांचो तिणें सांबाळ केलो आनी तांकां मानान जियोंक आनी मरूंक तांच्या जिवितांत नवे बोरवाशांचे फांटे उदोवशे तिणें केले. आसिसीच्या भाग्यवंत फ्रांसिस्कान रोचने सोवे खेरीत हुस्को दाखयलो आनी देवाचे रोचनेची निगा घेवपान मुनिस्कुलाक बोरवासो आसा म्हूण दाखयले. आर्चबिशप ऑस्कर रोमेरो. सान साल्वादोर गांवांत दुर्बल्यांचे आनी पिनलोल्यांचे हक राखूंक भिये नासतना वावुरलो आनी समाजाचे देगेर आसलोल्यांक बोरवाशांचो मारोग ताणें उक्तो केलो. सिस्टर राणी मारिया आदिवासी आनी गरीब लोकांचो मान भोवमान राखून हुरबेन आनी थोको नासतना वावुरली आनी तांचो उखल करूंक तिणें आपलो जीव खर्चिल्लो. मानेवंत पाद आग्नेल. देव काकलुतीचो दूत जावन संदान संस्कारांत पातक्यांक शांती समाधाचो संदेश दिलो. भक्तिवंत कार्लो आकुतिसान कॉम्प्युटराची जाणविकाय आनी हुशारकाय वापरून परम संस्काराच्यो मिलाग्री एकठांवून एक वेबसायट उगडलो आनी आमकां देवान दिल्ले गूण कोण परी बरे शिपणाव वापरूं येता त्या विशीं आमकां देख दवरली. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान
आपलो गांव देश घरदार सोडून उदेंतीचो रस्तो धरलो आनी जेजूच्या मोगाचो उजो उदेंतीच्या लोकांच्या काळजान पेटोवन एक व्हड मिशनार जावंक पावलो. बागेवोन झुजे वाजान असलेच खोतखोतीत मोगान आनी उर्बेन श्रीलंकेचो रस्तो धरलो आनी थंय कातोल्क लोकांच्या बिगबिगतल्या भावार्थाक एक नवो दगदग आनी नेट दिलो. हे सोमेज वीरभोग आनी यात्रेकार पवित्र सोबेचे वांगडी संवसारांत जगजगत्या ड्युट्या परी पोरसोडलेत आनी कालोकी संवसाराक बरवर्सांचो उजवाड दिवन सर्गीच्या वैभवान आयज ते लोकलोकतात. यात्रेकार पवित्र सोबा तिच्या गुरु आणि सौम्याच्या पावलांनी आणि ताच्या उपदेशाच्या प्रेरणान चलत आयल्या. काला आणि गोरचे परमणे तिचे भितर नवसरणी हाडूंक ती वावुरल्या आणि ही नवसरणी तिच्या कार्यान बेस बरी परजळली आमी देखताव. विश्व पावंड्यार तशेंच आमच्या राष्ट्रीय आणि राजकीय पावंड्यार तिचो प्रितुमेचे मीठ आणि संसाराचो उजवाड जावचो हावेस फुडें व्हरताना ती सोमेस्तांक आणि अदीक करून समाजाचे देगेर आसलोल्यांक बरवाशांचो फोलेर जावंक पावल्या. हातून मात्तूय दुबाव ना. ह्या बाबतींत वेगवेगळ्या मोलार आनी खेरीत भाशेन शिक्षणीक, भलायकी आनी समाजीक सेवा क्षेत्रांत तिचे योगदान कितले महान तितले महात्मीक. आमच्या गोंय दामाव महादोम प्रांताचेर नदर मारल्यार आयज कितलेच इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी
आमची भुरगीं शिकतात आनी बरी मूल्यान समाजान पोरसोलतात. तेच बरोबर आयज वेगवेगळ्यो गरजो आसलेल्यांक जाप दितली घरां उबारून गोंयची पवित्र सभा तांच्यो कुडीच्यो आत्मीक, मानसीक, आर्थीक, समाजीक गरजो शार्ती पावोवन तांचो फावो ते परी परामर्श करता. आमच्या गवली बापाक आमच्या गरीब आनी गोजिवंत भावा भयणीचो खेरीत हुस्को देखून दर प्रांतीक तशेंच फिरगोजेच्या पावंड्यार बऱ्या सामारितान निधी स्थापून असलोल्यांचो हुस्को धरूंक आनी तांच्या गोरसांक पावंक आनी अशें आमचो क्रिस्ती भावात प्रिती सेवेच्या कोन्यांनी दाखोवंक तांचो मना पासून हुस्क्यान बोललो उलो जावन आसा. हे उतर आमकां विचित व नवे न्हय
फाटली 3 वर्सां ह्या उतराचेर आनी ह्या उतरान आटापलेले शिकवणेचेर आमचो नियाल आनी भासाभास आमी करीत आयल्या. 3ऱ्या हजारव्यांत पवित्र सभा सांट मारतना सर्वेस्पोर देव पवित्र सभेक परिशोधीक वाटेंतल्यान पयण करूंक आपयता. हें सोद आमच्या पाप साहेबान इस्कुटावन बिस्पांची परिशोध आपयली, जी 2023 आनी 2024 वर्सां 2 बसकांनी जाली. ताचे पयलीं आख्खे पवित्र सभेक भागा घेवन ही परिशोधेची वाट सांगाती चलूंक 3 पावंड्याचेर व मोलार भासाभास थारायली. हे पावंडे जावन आसले धर्मप्रांतीक मोलार, कोंदीक मोलार आनी विश्व मोलार. आमच्या पाप साहेबान हे परिशोधेक एक दिशा दितलो अर्थाभरीत विशय विचून काडलो. तो जावन आसा परिशोधीक स्वभाव, एकचार, सहभागिलीपण आनी मिसाव. फॉर अ सिनोडल चर्च, कम्युनियन, पार्टिसिपेशन एंड मिशन. ह्या परिशोधीक वाटेवेल्यान चलचे म्हण म्हणल्यार आमी सगळी यात्रेकार पवित्र सभेची वांगडी. यादनीक महत्वाची धर्मिका आनी लौकिक भावा भयणां एकामेकाक आयकून स्वताच्या आत्म्याक उक्ती रावून बराबर विवेक करूंक सांगाती चलूंक. आमच्या गोंय धामाच्या धर्मप्रांतीक पावंड्यार वेगवेगळ्या मोलार जाल्ल्या विचार बसकांनी जायत्यांनी उमेदीन भाग घेतलो आनी ह्या प्रोग्रेक फलाबरी तेंको दिलो. फाटल्या वर्साचे गवळीक चिटीन आमचो गवळी बाप आपली खुशेची भावना उक्तायता. आमच्या महाधर्म प्रांतान क्रिस्ताचे मिसाव फुडें व्हरतना लौकिका, धर्मिका आनी याज्ञिका मोदे एकचाराचे आनी सहभागिलीपणाचे मन आनी वागणूक खूब दिसून येता. परिशोधीक सभेचे मन आपणावन तिचे आपोवणे आनी मिसाव जिवन सांगाती पावलां मारुया. Was
करपाची फाटल्या जेजू क्रिस्ताची तो जीवन सोबीत आमचो सांगाती ताचे दिशेन चलया आमी तो जीवन सोबीत आमचो सांगाती ताचे दिशेन चलया आमी zanim nami gaudes reglo car pois uruya Ega monaci zaun sobiaci kon paruja Kektar sohobageni polmi samdzigoja Ekonis kulcomat padum fune soruja Caminare insieme Caminare soglia stangati Caminare insieme Caminare soglia stangati Let us not allow ourselves to be robbed of hope. आमच्या जिवितांतलो बोरवासो चोरून व्हरूंक दिवचो न्हय. एवांजेलिक गाद्यम ह्या दाखल्यान आमचो बागेवोन बाब फ्रांसीस ह्या उतरांनी आमच्या बोरवाशांच्या नागराक थीर रावूंक जागोयता. ह्याच दाखल्यान तो अशें बरयता, Christian triumph is always a cross, yet a cross which is at the same time a victorious banner, borne with aggressive tenderness against the assaults of evil. भावार्थाचे पॉयंट करतना आनी सोम्याचे मिसांव फुडें व्हरतना जिवितांत उपरासतल्या वादोर मोला फुडें आमी भियेताव, आकांताव, फाटीं सरताव वो निराशीर जाताव. पूण क्रिस्त जो मरून पुनो जिवोन जाला आनी बापाच्या वैभवी उजवाडान भितर सरला, तोच जावन आसा आमच्या ओकोंड आनी हालोन असो तसल्या बोरवाशांची जोर. ताचेरूच विस्वासून आनी ताचोच आदार सोडून तांच्या सुरक्षीत बोंद्रा मेरेन पाव मेरेन संवसाराच्या शिमा पर्यंत ताचे शुभ वर्तमान पावून संतोषान मुखार सरुया. आमचे यात्रेच्या तारवान आमी एकली ना. कोविड-19 पेस पिडेन मुनी स्कुलाचेर धांवली मारली तेन्ना आमच्या बाप सायबान उजवाडाक हाडलोल्या प्रत्येली तुती दाखल्यान आमी सोगली एकूच तारवान आसा म्हूण उगडास करून एकामेकाक धीर सांगान बोरवासो दिवंक ताणें आमकां जागोयल्यान. एके खेरीत भाशेन 2025 सादोण उत्सवीक वर्साच्या निमित्तान परगटलेल्या बुल ऑफ इंडिक्शन दाखल्यान आमी एकामेकाक पूण अदीक करून बोरवासो सांडलोल्या मनशाच्या वर्गाक दिश्टी पडटल्यो बोरवाशांच्यो खुणा जावंक आमंत्रण केल्या. ह्या वर्गा मध्ये आसात कैदी, पिडेवंत, तरणाटी, परदेशी, जाणटी, गरीब बाबा भयणा आनी श्रिश्टी. जांच्या जिवितान बोरवासो उणो जाल्लो दिसता तांकां सांगात करूंक तांच्या जिवितान बोरवाशांचे किर्ण पेटोवंक जावन आसा आमची क्रिस्ती जबाबदारी.
आमचो गोंय दामावचो दोर प्रांत देव देण्यांनी भरलोलो जावन आसा. आमच्या गोवल्या काल कितली लोकी बाबा भयणां जेजूची मिशनारशीस आनी पवित्र सभेची जिवाल वागडी कशी सोम्याच्या आनी ताच्या गुदाट कुडीच्या मिसावाक उमेदीन कान मारून आसात. फिरगोस गोवळी सोबेची वांगडी जावन ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी वांटो घेवन वेगवेगळ्या संस्थांनी प्रेशीत आंदोलनांनी आनी मुन्यारपणांनी भितर सरून आपले गूण वरगूण उदार कालसान दुसऱ्यांचे सेवेक घालतात. आमी जुवे न्हय पूण एकामेकाचे जिवे आनी खरे सांदे म्हूण वळखून पवित्र सभा गिरेस्त करूंक जेजूचे मिसाव फुडें व्हरूंक आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बोरवाशांचे किर्ण पेटोवंक जावन आसा आमचो जिविताचो तोंबू लांब रुंद करुया. Amka na kapun, pomoc
भागिवंत आंकवार मारियाक यात्रेकार पवित्र सोबेक आनी आमाम तिच्या भुरग्यांक बोरवेशांची माता आनी फोलेर कशी पोरसोलटाक देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली. ती गोडी थावन तिचे संवसारांतले पॉयंट सोंपोपर्यंत तिणें आपलो पूर्ण विस्वास आनी बरवासो देवाचेर ठेवलो. जिवितांत आयलोल्या आव्हानां आनी अडचण्या मुखार तिणें निराशीपणाक जागो दिवंक ना, पूण देवाची विस्वाशी धूव कशी ताका तिणें आपले मोगाचें समर्पण न्हवसोल्लें आनी जेजूची मोयपाशी आवय जावन ताच्या सोडवणेच्या कार्यान तिणें म्हत्वाचो सांगात आनी सहभागिलीपण दिलें. भागिवंत आंकवार मारियाक आमच्या संवसारी पयना वेळार आपलो मायपणाचो सांगात आनी आलाशिरो दिवंक सदांच तयार. संवसारांत दुसऱ्यांक मजत करूंक ती सदांच पयली आसली. तेच परी तिची मजत मागतेल्यांक आनी गरजेक सांपडलोल्यांक स्वर्गार थावन आदार दिवंक ती सदांच आयती. मारये सोवे एक दयाल आवय आनी शेरातीन आमकां आसा देखून आमी कितली सुभागी. भाग्यवंत आंकवार मारये सोवे पवित्र सोबेक आनी आमा जोण एकल्याक भोव सोबीत आनी सुभागी आवय फावो केल्ल्या पासत देवाचे उपकार आठोवया आनी तिचे देखीन मोजतीन आनी लागसारपणान आमची संवसारांतली यात्रा बोरवाशान सोडवणेचे वाटेन तांकूंक सांगाती मागुया.
न्हू. ओगली उणी उडेज वरां ह्या महान आनी नामनेच्या वसऱ्यान आमी सांगाती ही बोरवशांची यात्रा चल्ल्या. जावं कलाकार कोशी जावं प्रेकोश कोशी एकामेका सोवे आमची भेट जाली आनी आमची इश्टागोट वाडली. ते पळोवन आमी संतोसताव. आतां परत घरा वेताना कसलो संदेश घेवन आमची फुडली यात्रा आमी करुया. आयचे ओत्मीक कार्यावळीन देका वेल्यांतल्यान गितार संगीता वरवीं ह्या महाउत्सवाचो 3 बाजावणी विणलोलो हेतू माचयेर दाखोल करूंक आमी वावुरल्या. हो हेतू म्हणल्यार शेसूचो पवित्र सोबेचो आनी आमचो सण एकल्याचो समारंभ. To celebrate Jesus, to celebrate the church and to celebrate each one of us. तर ही समारंभनी चालू दवरूंक एकचितान फुडें सरुया आनी ह्या स्पिरिच्युअल कॉन्सर्टान परगट जालोलो बोरवासांचो संदेश दुसऱ्यांक परगट करुया. आसात तुमी तयार? चल तर त्याच उत्सवाच्या गितांतल्यान आमचेर सोंपोन आमचो हावेस, आमचो निचेव आनी आमची दिशा कालसाच्या भोक्तीपणान सांगाती गाजोवया. Niech może tu
As the coordinator of the Catechetical Apostolate, it's my privilege to propose the vote of thanks. Gratitude is the one emotion that allows us to be fully human. And so, just as the 9 lepers who went their way without thanking Jesus, we would be falling short in our mission without a word of thanks to all those that made this day possible. Beginning with the Almighty for His blessings and mighty presence at this spiritual concert, we thank you, Jesus, and praise you, Jesus. For gracing this occasion as the chief guest with His spirited presence, thank you, Your Eminence, Philip Neri, Cardinal Ferrand. Honored to have the Auxiliary Bishop, Simeon Purificação Fernandes, as our guest of honor, we thank you, Your Excellency, for being with us this evening. Our program had a touch of class, thanks to the galaxy of spiritual stars in the audience. Hence, our profound gratitude goes out to Reverend Father Joachim Loyola Pereira, Secretary to the Archbishop, Reverend Father Henry Falcão, Episcopal Vicar of the Central Zone, Director of the DCC, Reverend Father Marcelin Rodrigues, Dean of Aldona Deanery, Reverend Father Mario Leitão, and all the other Reverend Fathers and religious who attended. Thank you so much. A generous appreciation of the Honorable MLA of Aldona Constituency, Advocate Carlos Alvarez Ferreira, for your presence and generosity. Thank you, sir. A word of appreciation to the Honorable Minister for Art and Culture, Shri Govind Gauri, who readily consented to give us the Kala Academy premises. Thank you, sir. Our gratitude also to the staff of the Kala Academy who ensured the seamless conduct of our program from their end. This day belongs to the performers whose talents, hard work and persistence brought to life our journey as pilgrims of hope. That was so well appreciated by the audience. Children, you are our strength, and nothing pleased us more than to see you all perform to perfection. And hence, ladies and gentlemen, a mammoth applause to the Catechism children, the parish choir, and the Sweet Voices choir for their efforts. Thank you. Assistant Parish Priest, Reverend Father Agnael Simois, men's team, and the youth are the powerhouse that often drive us with their endless energy. And once more, they have lent us their hands in building up the right momentum to this concert. We so appreciate their efforts, especially the props in the right place. To Father Dyrel Dias and his team for helping us with the stage setup. Thank you so much, Father, for the pleasant welcome with a beautiful decor. A big thank you to Mr. Cruz Sequeira and his team. Behind every success story of ours stand the catechist, sacrificing time, energy, and their domestic responsibilities. They have kept the program foremost in mind and delivered on all fronts. Our cherished appreciation of them all. The possibility of this spiritual concert took shape thanks to the well-sowed seeds of our parish vicar, Reverend Father Thomas Lobo. With careful planning, dedicated direction, and masterful motivation, he has ensured that this concert has come to full bloom. Thank you so much, Padvigar. The music and background score for this concert has served as a perfect foil to the on-stage performance, thus making the musicians and the sound technicians an integral part of our program. We remain indebted to your efforts. Thank you, Sanan, and your band members. We stand tall on the foundation of the parents' will, who have shown great character from day one in support of this venture. Thank you, dear parents. The souvenir printer
the print and electronic media, sound and light providers, church office staff, all deserve a special mention. Each in their own way have brought to the table a professional service to make this a class act, and we thank them for that. The generosity of our donors has been a priceless asset to this program. Time and again, they have shown us the joy they derive in giving, and once more, they have given when it mattered most. Thank you all for your contributions. We cannot let this occasion pass without placing on record the various teams that worked in tandem and cohesiveness to ensure that there was no area left unattended, to carry with us fond memories of a musical journey with a message of hope and promise. In closing, we cannot forget the unseen and unheard of contributions that many have bestowed upon us through kind words, acts, and deeds for the love of Christ and Christianity. And hence, for the least to the last, we raise a silent prayer that their efforts may not go unnoticed and be justly rewarded in the ultimate analysis by the Almighty. Deo Boren Korun, have a safe journey back home.